नमस्कार गोंयकारांनो, म्हाजें नांव गौरीश बोरकर. आयचो मेन इशू आसा, आनी इशू इन सेन्स आई ही मॅसेज हांव सगळे गोंयकारांक दिवंक सोदता की आज आमच्या गोंयांत 186 पंचायती आसा, आनी हे पंचायतींनी वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी आयज तरणाटे भुरगे फियरलेसली हे पंचायत निवडणुकाक उबे रावल्ले आसा. आमचे गोंय हे देवभुमी, श्रीमंत भुमी आमी एका म्हणटात, आनी हे भुमेची आमकां अस्मिताय राखपाची आमी तरणाट्यांनी फुडें सरपाक जाय. जशें आमचे आजे पणजांनी जाणट्यांनी आमचें गोंय सांबाळून दवरलें, आमचे खातीर आयज आमची रिस्पोन्सिबिलिटी आसा हें गोंय आमी सांबाळपाक जाय. त्या खातीर आमकां पयलो स्टेप म्हणजे आमच्या गांवांनी जो आमच्या गांवा खातीर वावरपी उमेदवार निवडून हाडपाक जाय. जो रातचो 12 लोकांनी दारांनी पयशे वाटा तो उमेदवार नाका आमकां. आमकां जाय तो रातचे 12 सुद्दां केन्ना आपल्यार आमी दारान येतलो तसलो उमेदवार जाय, जेका आमच्या गांवाचे हर एक दूख समजता आनी आमच्या हर एक गांवांतले हर एक लोकांनी ताका काळजी आसा, हो उमेदवार आमकां हाडपाक जाय. आयज अख्खें गोंयभर पळोवंक गेले जाल्यार आयज गोंयची वाट लागिल्ली आसा. करप्शन स्टार्ट फ्रॉम पंचायत लेवल, हे बेश्टे म्हणनाक, करप्शन पंचायतीन सुरू जाता. त्या खातीर आमकां पंचायतींनी बरे भुरगे हाडपाक जाय जे गांवा खातीर काम करताले. गांवचे रस्ते, गांवचे जे गटर जे बांदले ते, हे बाकीचे गांवचे हर बारीक बारीक गजाल्यो हेंचे लक्ष आसपाक जाय. फक्त पावस येतलो म्हण तेन्नाच मातशें कितें केलें म्हण ताका डॅवलपमेंट म्हणनाक. आमकां जाय जो भुरगो जो आमच्या बरोबर आसतलो, वांगडा आसतलो. आयज पळोवंक गेले आयज कितलेशेच गांवा गांवांनी आयज अख्खे गांव पिड्यार करून जाल्ले आसा जस्ट बिकॉज ऑफ अ नॉन पर्फॉर्मींग पंच, जे तेंचे कांयच कामां आसना, ते कांयच कामांच करना. ते जावन गेल्ले फक्त रब्बर स्टॅम्प काडलो आनी मारलो, हे तेंची कामाची स्टायल. सो आमकां असलो कँडिडेट नाका, आमकां जाय जो आमच्या गांवा खातीर काम करतलो. आदल्या तेंपार एक 10-15 वर्सां आदीं आमचे गांव कितले सुंदर आसले, आमच्या जाणट्यांनी हे गांव राखून दवरिल्ले, पूण आयज पळोवंक गेले हेच गांव आयज सोपत गेल्ले आसा. जेन्ना आमी एक आमचो इंडियाचो मॅप केन्ना हातीन धरतना आमचें गोंय थंय दिश्टी पडना. इतलें धाकटें गोंय आसा आमचें, भांगराळें गोंय. आमकां खूब काळजी आसा गोंयची, जाल्यार हें गोंय सांबाळपाक आमकां खूब गरज आसा. आयज जर आमी जर बारीक बारीक गजाली जर इग्नोर करीत रावले जाल्यार हें गोंय खंय ना खंय आमच्या हातीचो लोटोन वयतलें. गोंय उरतलें थोडे, गोंय उरतलें पूण गोंयकार काबार जातले. त्या खातीर म्हणटा हांव हे सगळे पंचायतींच्या निवडणुकीचे भुरगे बसल्यात तेंचे तेंकां पारकियाक, ते चिताक ते भुरगे तेंचे ते भुरगे आपले गोंय खातीर काम करतले काय ना, तेंचे एड्युकेशन पळयात, तेंची ती एक तेंचो फोर्स पळयात, जे ते गोंयच्या खातीर कितले तेंकां मोग आसा ते पळयात. बेश्टे चिकन सोरो मेळटा म्हणून वचनाका, आपलो वोट विकनाका. 500 रुपया, 2000 या 5000 खातीर आपलो वोट विकनाका. तुम्ही जर वोट विकले तुम्ही गोंय विकले, दीस इज अ मॅसेज. आनी तुमकां जर खरेंच जर वोट विकपाक आसा जाल्यार तुमी आपलो भुरग्यांचो भवितव्य काबार करतात. मागीर गव्हर्मेंटाक या मागीर रुलींग गव्हर्मेंट हांकां आनी कोणाक ब्लेम करून फायदो ना, ब्लेम तुमी स्वताक करात. तुमी तुमचो जर वोट विकतले जाल्यार तुमी हें गोंय तुमी पाड घालतले. सो हांव सगळ्यां कडेन मागतां, हात जोडून मागतां की बरो कँडिडेट उमेदवार निवडून हाडात जो आपलो गांव सांबाळटलो आनी गांवच्या लोकांक सांबाळटलो. देव बरें करूं.